सर्वेस्परा सासूंचे देवा, एक विधवा तुझ्या मंदिरान भितर सरली. आनी धर्म पेटीन तिणें 2 नाणे घातले. व्हड व्हड ग्रेस मनीस धर्म पेटीन हजारांनी लाखांनी पयशे घालताले, पूण दोनिया तुजी नदर तांचेर कोणाचेरूच गेली ना. ही विधवेचेर तुजी नदर गेली. तिणें फक्त 2 नाणे घातले, सादे नाणे ते, पूण तुजी नदर तिचेर गेली. आनी तुवें म्हणलें, सगळ्याहून चड ही बायलेन घातलें. चडूच न्हय दुनिया, तिणें आपल्या लागीं आसलें तितलेंय घातलें, सगळें घातलें. आनी तें तुका मानवलें. आपल्या लागीं आसलें तितलेंय तिणें घातलें आनी तिणें आपलें जिवीत तुका समर्पिलें. तुवें वेळार आमचे भांगर रुपयाची तुका गरज ना, आमच्या दुडवाची तुका गरज ना, पूण आमच्या जिविताची तुका गरज आसा. हे वाखाणीची गरज आसा. दुनिया आमी वाखाणून तुजी वाखाणी अदीक वाडचे ना, पूण ह्या वेळार आमी तुका वाखाण धांव जाल्यार तूं देव म्हूण मानून घेवंक आमकां एक देणें. ह्या वेळार दुनिया तुका हांव म्हजें मन, म्हजें काळीज, कूड आनी आत्मो समर्पिता आनी तूं जिवा देव म्हूण तुका नमस्कार करून तुका हांव पुजता. जेसू सोंपलें जेसू हांव आनी सूर म्हजें म्हजें आवडे पासून. बोरवासो चितनाशा हांव समर्पिता सूर तुज्या हाता. जेसू जेसू सगळें जेसू सगळें जेसू हांव आनी सूर म्हजें, हांव आनी सूर म्हजें, म्हजे आवडे पासून, म्हजे आवडे पासून. बोरवासो चितनाशा चितनाशा हांव समर्पिता, ओगुण शेगुण राग नसाय पासून तुका समर्पिता. जेसू तुका दिता, जेसू तुका दिता, तुका दिता. जिवीत कितलें मेळ्ळें म्हजें, जिवीत कितलें मेळ्ळें म्हजें, तुकाच तें सुगूट ठावें, तुकाच तें सुगूट ठावें. जाणवाय जाणवाय ओगुण शेगुण, ओगुण शेगुण राग नसाय पासून, राग नसाय पासून हें तुका समर्पिता हांव, हें तुका समर्पिता. हात उबारुया. तुजेच कुशीन हांव आसा ह्या जाग्यार, हांव आसा ह्या जाग्यार. तुजेच कुशीन, तुजेच कुशीन हांव आसा ह्या जाग्यार, हांव आसा ह्या जाग्यार. तुजे सुशे हांव आसा ह्या जाग्यार, हांव आसा ह्या जाग्यार. तुजेच कुशीन, तुजे कुशीन हांव आसा ह्या जाग्यार, हांव आसा ह्या जाग्यार. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळे पिडेवंताचे नांवान, सगळे मनाची कुडीची आत्म्याची पिडा आसा ते भाव भयणीच्या नांवान, दुनियेच्या दुनिया रायाच्या रायाक देवाच्या देवाक सगळे समर्पण, सगळे दोतोरांक वैसांक नर्सींक तांच्या जिवितान उणेपण आसा ते दुनिया तूं भरून काडपी देवाचो देव तूं. हाले शेखाना खमा पप्पा खाना खाना शेर खाना खानी शिरला हाला शिरला कला कचिंग न करी शिला हाला हाला हाले शिरला हाले हाले हाले. Hallelujah, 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 hallelujah. जेसू सगळें जेसू आव्हानी सूर म्हजें, म्हजें आवडे पासून बोरवसो चितनाश्या हांव समर्पिता सूर तुज्या हातान. हालेलुया. महिमा आर्गा वंदन वाखाणे दिना सुखा. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आर्गां तुका बापा, आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका पवित्र आत्म्या. Hallelujah. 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 भावन भयणो, हेसांनी आमी नियाळ कोत्ता पिकोवणी विशीं. काल आमी नियाळ केलो पिकोवणी. पिकोवणी 3 जाग्यांनी मेळूंक फावो. एक म्हणल्यार तुजी कुडीक, तुज्या आत्म्याक आनी तुज्या मनाक. कूड, आत्मो आनी मन हें रुसल्या देवाक आनी पावडी आर्गां दिवन म्हणया hallelujah. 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 भावन भयणो, आयज आमी नियाळ कोत्ता देवान हो एक एक सांदो देवान रुसला. कोणें रुसला? देवान रुसला. आनी देवाचें देणें तें आमकां. कसो रुसला? बरें डिफिकल्ट, बरें डिफिकल्ट. तो कुड्डो जावं, तो मोनो जावं, तो भेरो जावं, मातशें डिफिकल्ट तें सजमूंक. हांव नको तुमकां कितलें लेगून सजमतलें तें, पूण हांव शिकलां ते भशेन आनी शिकता ते भशेन म्हाकाय बरें सजमूंक ना. देवाच्यो येवजण्यो आनी देवाचे गूट मनशांक आमकां तितलें बरें सजमना. तरी आसतना आमकां कितें मेळटा ते खातीर देवाक आर्गां दिवन म्हणया hallelujah. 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 भाव भयणो, ही कूड कशी तयार जाली, कशी तयार जाता? विशेश येदो व्हडलो मनीस जायना. पयलीं ही कूड तयार जावंक सायन्स शिकयता ते भशेन पयलें खंय धाकटो एटम म्हूण आसता. एटम हांव नको तुमी केन्ना आयकलां एटम बॉम्ब घातलो म्हूण. एटम धाकटो दिश्टी पडनातलो. मागीर एटम कितें जाता मुखार मॉलिक्यूल म्हूण जाता. एटम आसा त्या एटमाक मॉलिक्यूल म्हूण जाता. आनी मागीर हे सगळे इतले ते 75 ट्रिलियन सेल, हे सेल धाकटे धाकटे जीव, अशे धाकटे धाकटे जीव दिश्टी पडनात. हे सगळे 75 to 100 trillion, trillion पयले हजार, मागीर मिलियन, मागीर बिलियन, मागीर ट्रिलियन, मेजूंक जायना तितले. सायन्सा कडेन लेगून तें खंयचो सेल आनी कितें सोदून काडूंक जायना. आनी अशे हे सेल सगळे एकठांय जातात. आतां हो धोडो, हो बेश्टो एक हाको धोडो जावंक ना. ते बारीक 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 सुतांशी दिश्टी पडना ती सुतां एकठांय जालीं. आमी तुवालो कोत्ता, आदीं तुवालो कोत्ताले. ते कशें कितें म्हणटाले तुमी ताका तुवालो कोत्ता ते? आं, तुवाले कोत्ताले आदीं अशें करून ते एक आं वूल, वूल न्हू, वुलाचो हें घेताले आनी मागीर तेजे पासून ते गुंतून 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 कितें कोत्ताले? ऑल डे टवाले कोत्ताले न्हू. आं, ते बेश्टी सुतां तीं, ते भशेन बारीक बारीक सुतां, हीं बारीक बारीक सुतां घेता, हीं सुतां एकठांय जातात आनी मागीर दोळो जाता. सजमलें तुवालो बेश्टो जायना, एक सूत गेली म्हूण तुवालो जाता. ही तो तुवालो तो टावल जावपाक कोण एम्ब्रॉयडरी कोत्तात, कोण ते टावल कोत्तात. आतां हांवें घातलां एक सुतान जालें ना, जाय ती सुतां कितें केल्यान ताका एकठांय केल्यान विणल्यान, एक सुतान एक हें जाता ना. ते भाशेन जायते सेल, धाकटे धाकटे सेल दिश्टी पडना ते सेल, ते एकठांय जातात. दोळ्याचे सेल एकठांय जातात, कानाचे सेल एकठांय जातात, हार्टाचे सेल एकठांय जातात, लिवराचे सेल दुसरे कडेन एकठांय जातात. कळ्ळें न्हू? एक एक ऑर्गनाचे एक एक हेजे सेल एकठांय जातात. आनी अशें हे धाकटी धाकटी सुतां ती दिश्टी पडना ती, ती कितें करतात मागीर ती एकठांय जातात आनी मागीर आं दोळो, कान, जीब हे सगळें हाडां हे सगळें करून जातात आनी ते ते सुवातेर वेतात ते. आनी अशें ते ते सुवातेर वेतात आनी सवका सवका वाडटात, थंयसर वाडटात. आनी मागीर 9 म्हयने जाल्या उपरांत भुरगें जल्मान येता. बाबा न्हू, पयलीं एटम म्हूण जालो, दिश्टी पडना तो एटम, मागीर तेजे मॉलिक्यूल जातात, मागीर ताचे सेल जातात, ट्रिलियन, 75 ट्रिलियन, मेजूंक जायना कोण आनी कितें म्हूण. सुतांची सुतां ती बारीक, ती एक सुतां एकठांय जालीं आनी मागीर ती एक एक भाशेन सुतां, काळीं सुतां एकठांय गेलीं, दोनी सुतां एक कडेन गेलीं, तांबडी सुतां दुसरे कडेन गेलीं, दोळ्याच ते भाशेन दोळ्याची सुतां एक दुसरे कडेन गेलीं आनी मागीर ती एकठांय जाता आनी तेचे पासून टिश्यू जाता. हांव नको केन्ना तुमी हे थोडी म्हाका कोंकणीन लेगून सांगून तुमकां डिफिकल्ट लागता. टिश्यू, टिश्यू म्हळ्यार आतां आमचे भुरगे कडेन सांगतले तुमकां, ते हेड आसतना ताचो टिश्यू तयार जालो म्हणटात. मागीर टिश्यू बारीक सुतां कितें जालीं, तुटलें आनी तें मागीर घडपाक बरो उगत वयता. केन्ना हात मोडलो, ते सगळे टिश्यू मोडले, बारीक बारीक सुतां कितें जालीं, तुटलीं आनी तेतूंतल्यान मागीर रगत पास जायना. केन्ना आमी म्हणटा पांय सुजलो, पांय कित्याक सुजता? ते बारीक बारीक पडटी सुतां आसलीं, ते सुतां कितें लागलो, माल लागलो आनी मागीर तें रगत कितें जायना, हेळना आनी मागीर तें अशें आसलें तें तें मागीर मोटें जाता. पूण सुतां तेका आमी म्हणटा टिश्यू इंग्लीश भाशेन, कोंकणी भाशेन हांव तुमकां बरें सांगू नको. ही सुतां तांबडी सुतां एकठांय जालीं, दुई सुतां एकठांय जालीं, एक ग्रीन सुतां एकठांय जालीं, काळी सुतां एकठांय जालीं आनी असो एक एक कुडीचो भाग तयार जाता. एक एक कुडीचो भाग तयार जाता आनी तो भाग आख्खी कुडीन एक जाता आनी अशी ही कूड कूड तयार जाता. ही कुडी खातीर रिपोर्ट देवाक आर्गां दिवन म्हणया, hallelujah, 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 hallelujah. भान भयणो, कोणें तयार केली ही कूड? सायंटिस्टांनी, सायंटिस्टांनी, दोतोरांनी. आनी दोतोरांनी जाता ही कूड करूंक ना, तेन्ना सायंटिस्टूच नासले. ते सायंटिस्ट कोणें केली तर ही कूड? हे तो आमचो बाबा. हे आयज सायन्साक, आयज इतलें आमचें सायन्स, आमचें शिकोवप वाडलां, तरी आसतना तें सजमूंक आमकां जायना. आनी हांव नको जातलें जाल्यार कितलें लेखून आमचें सजमूंक जातलें नको. लास्टाक कित्याक हें कशें कळ्ळें सायन्स म्हणटालें हांव नको, I don't know. म्हणटरी ही कुडीचो रोसणार देव, रोसणार देव. केन्ना आमी नको, केन्नाय सुरकी देवान रोसलें आमी नको, पूण देवान हें रोसलां म्हूण आमी बाबातान कितें करता, सोत मानता. ताका जायते फावटी हांव सांगता, आमचें जिवीत म्हणल्यार देवाचें व्हडल्यान, आमचें जिवीत म्हणल्यार देवाचें देणें. आतां समज कोणें तुका भांगराचें येद्दें व्हडलें कोप दिलें, येद्दें व्हडलें, आतां आमचो मोन्स्ट्रन आहा तें येद्दें व्हडलें भांगराचें कोप दिलें, ओ मोन्स्ट्रन आहा तें येद्दो व्हडलो भांगराचो मोन्स्ट्रन दिलो तुका, कितें करतलो तूं? येना कितें करतलें? आं, तुका आतां येद्दें व्हडलें भांगराचें, येद्दें आतां भांगराचें येद्दें भांगर दिलें, कितें करतलें? कितें करतलें गो? ओके, कोंयसांव कितें करतलें? भांगर तुका आतां येद्दें व्हडलें भांगराचें हें दिलें, कितें करतलें? आं, सांबाळटलें. तूं कितें करतलें? आं, सामान दवरतलें, कोणाक हात लावपाक दिवचें ना, दार उक्तें रावंक दिवचें ना, दितलें? आं, कोणाक अनवळखी मनीस घरान भितर घेतलें? येना घेतलें गो? अशें भोंवता तांकां घेतलें ना? कितें आहा घरान? भांगर आहा, म्हाका मारलें जाल्यार आनी मागीर तें व्हेलें जाल्यार वय गो ना? तेजेर धूल पडलो, बरें लुगट घालतलें, धूल पडला बरें करून पुसतलें, वय ना? बरें करून पुसतलें. आं, आनी तेका बगर बगर उठल्या उपरांत सकाळीं सांजे बगर बगर आहा वो ना, म्हणजे भांगर आहा वो ना, पळयचें ना, अशें रस्त्यार उडोवचें ना, उडयतलें ना? वराय तुमी गार्बेजीन उडयतलें? उडयतलें ना. हें भांगर कोणूच चोरून व्हरूंक शकता. ते आमी हे भाशेन तर सांबाळटा जाल्यार आमचें जिवीत सांबाळूंक नाका जाय वो ना. इतलें व्हडलें भांगर दिलें म्हूण कोणाचें जिवीत मेळटा? मेळटा? मेळटा आसलें जोडोगी हात मेळटा? मेळना. म्हणून हें आमचें जिवीत एक विचित्र भाशेचें, ताचें मोल, ताचो वालोर कोणाच्यान करूंक जायना आनी कोणाच्यान तें परतून दिवंक जावचें ना. देखून जिवीत देवाचें वर्तें देणें. हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. देखून पवित्र पुस्तक कशें सांगता? पवित्र पुस्तक कितें सांगता? स्तोत्रांचें पुस्तक, book of Psalm, Psalm 39 verse 13. सांद्यान सांदो, सांद्यान सांदो म्हणात, तुज्या आवयच्या कुसव्यान हांवें विणलो. सांद्यान सांदो हांवें तुज्या आवयच्या कुसव्यान विणलो. कोणें? कोणें विणलो? देवान. विणप म्हळ्यार कितें? विणप म्हळ्यार रे आं कितें करप? गोट करप आनी कितें? आं हय, तयार केलो. आतां विणप म्हणल्यार तुवालो विणटा म्हणटाली न्हू, पिंजलो जाल्यार आमी शिंवता म्हणटात. आदी न्हू आमगे आमी ते आत्रे विणूंक येताले. आत्रे विणूंक, आत्रे बी जाणा तुमी? भाता आत्रे, आत्रे विणूंक येता म्हणटाले. ती मार म्हणटे आत्रे विणूंक येता म्हणटाले. केन्ना सुपां करूंक येता म्हणटाले, वजी करूंक येता म्हणटाले. विणून बरें गोट विणा म्हणटाले. वजें गोट विण म्हळ्यार ती ती एका कोण्याची येळां काड आनी बरी गोट एक एक वेळ घेवन बरें करून सारकें पळयला तुमी? डिजायन पळयला? तो डिजायन पळयला? अशें आंकडें तिकडें वचना, सारकें एकार एक. केन्ना तुमी आदले मांद्रे पळयल्यात? मांद्र्यो आं कोण आहा आमगे हिंगा? आमगे हिंगा कोण आहा? मांद्रे करपी कोण आहा? आं ती बऱ्यो करून विणटात. ते भाशेन तेजो डिजायन पळय, तेजो डिजायन पळय आनी तेजी नितळसाण पळय. ते भाशेन देवान एक एक सांदो बरो करून कितें केला? विणला, विणला. बाबणो, हे सांदे देवाचे आमकां देणें, हे दोळे देवाचे, हे कान, ही जीब, ही कात, हे केंस, ही नाक्ष्यो आनी भितर आसा ती एक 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 सांदो देवाचें देणें. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हणून हे सांदे सांबाळूंक जाय. हे सांदे जशें भांगर सांबाळटा. तुमकां कोण मेळ्ळा पिसो? तुमचे थिंग तशें वयता आसतना, नोड्या वाड्यार वयता आसतना दोनूय सायडींनी दोन दोन आजरांची, दोनूय सायडीन दोन दोन आजरांची नोटां उडोवन दवरल्यात. केन्ना मेळ्ळ्या तुमकां नोड्या वाड्यार वयता आसतना? कोण मेळ्ळा? मेळ्ळा? दोनूय वाटांनी सारके दोन दोन आजरांची जायती नोटां उडोवन दवरल्यात नोड्या वाड्यार वयता आसतना. कोण मेळ्ळा पिसो? पिसो लगून उडयना, उडयता? पिसो लगून उडयना. जाल्यार आमचें जिवीत त्या पयशांक मोल आसा, ताका लागून पिसो लेखून. जाल्यार आमी आमची शाणी मनशां आमचें जिवीत कित्याक वगडावचें? कित्याक वगडावचें? आनी जाय जाणां आमी वगडायता. हे सांदे देवान दिल्ले आमी वगडायता. ताची ल्हानशी एक नदर मारता, ती म्हळ्यार हें पोट पळय आसा न्हू, जाय जाणां पोटाचीं दुयेंसां जातात. आनी आनीक हे काळार न्हू आतां फुडल्या वर्सांनी आनी चड जातली. स्पेशली हे भुरग्यांचें बी जिवीत न्हू बरें ना. हे तरणाट्याचें आनी भुरग्याचें जिवीत तांकां कसली कसली दुयेंसां येत. तुमी तर 60 वर्सां काडलीं जाल्यार तेंचे लागीं 30 वर्सांचें आसतना वखदां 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 घेवन रावपाचें तेणी. कित्याक हे भुरग्यांचें जिवीत चड दुयेंसां जातलीं? कित्याक? पयलें म्हणल्यार हीं भुरगीं ब्रेकफास्ट करनात. ब्रेकफास्ट म्हळ्यार कितें? आं, सकाळीं च्या पियेनात. आतां थोडे म्हाका तरणाटे अशे मेळ्ळ्यात, ते रातचे 12 न्हिदतात आनी मागीर सकाळीं दनपारां 12 उठ्ठात. मागीर ब्रेकफास्ट आनी खंय उरलो? सजमलें. पूण तुका पोटाचीं तर दुयेंसां जातात. कित्याक? कोणूय तर आमचे मदलो ब्रेकफास्ट करना, सकाळचो नस्सो घेना, चपाती, ब्रेड, आमील, पेज कितेंय तरी खा, तूं निदान खातलो. भुरगो उठलोच ना. कितलीं भुरगीं म्हाका सांपडल्यांत, तांच्या घरांत जायती ग्रेस्काय आसा, मामी रांदलोलें आसा, कुसन भायर पडटा. पूण इस्कॉलान जायते इस्कॉलांनी जेन्ना हांव शिकोवपाक वयतालो तेन्ना भुरग्यांक विचारतालो, तेतले 95 children they are not having breakfast. Breakfast नासून येता तें पोटान, हें पोट एमटी उरलें सकाळचें, तेतून दुयेंसां तयार जातात. आयज आदल्या काळार कुठे आमच्या आवय बापाय कडेन व्हडली ग्रेस्काय नासली, पूण कितें आहा तें खावन ती जियेतालीं बाबडीं. वय वो ना? तेरो भाजी कितें मुसगाची आनी कितें, कोण भाकरेचो, कोण गोण्या भाकरेचो, कोण सान्नां वो कितें कितें तर खावन जियेतालीं. पूण पयली वस आयज जें पोट तूं सांबाळूंक जाय जाल्यार सगळें कंपल्सरी. म्हजे हांगासर जायते जाण येतात, म्हजें कांय व्हडलें ना, म्हजें व्हडलें ना, पण I want to see them happy. हिंगा आतां इवन काम करूं येतात, बाबडे चार जाण येतात, I want to they should be happy. चल आमी सांगाता कितें खायलें, आमी सांगाता कितें पियेलीं, let them be happy. जायत बडी कितें आहा जाल्यार बाबा हाया चल. पूण हें पोट हाली दवरून येतभर पोटाक लागून आमी जिवीतभर काम करता. वय वो ना? येतभर पोटाक लागून घरकार बायले भुरग्यांक हिंगा सोडटा आनी गल्फान वेता, कोण युके गेल्यात. आयज आमचे हे आनी हिंगा भुरगीं उपाशी रावतात. म्हणून आयज तुमकां हो संदेश मेळटा तो कोणाक तरी सांगात. केन्नाच तुमगेर ना जाल्यार पसून कोणागेर तर मागोन तरी ब्रेकफास्ट करात. ब्रेकफास्ट करात म्हळ्यार हांव म्हणना साम बोर बोर तें म्हणना, पूण पोट केन्ना हाली दवर नाका. Hallelujah, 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 hallelujah. सांद्यान सांदो देवान दिला तो आमी नको. म्हाका कितल्यो किडनी आहा त्यो नको हांव, पूण हांव जाणा 2 हात म्हूण, थोडे फावट खबर लेकून ना किडनी आहात म्हूण. ते आसा ना कोणा खबर, ते कित कर ते कर न्ही. ना ना बाबा न्हू, त्यो किडनी तर काम करना, एकूच तर तुज्या किडनी स्टोन जालो, आवय गे म्हजी माय आनी जिवीत नाका, म्हाका मरोंक जाय अशें म्हणटात. हें हांवें बी अणभवलें म्हज्या जिवितान. बाबा न्हू, ह्यो किडनी पिड्यार जातात. किडनी पिड्यार कितल्यो तें म्हूण काम करतल्यो त्यो? कित्याक पिड्यार जातात? किडनी पिड्यार जावपाक आनी जायतीं कारणां आसा. तेतून म्हळ्यार एक किडनी उदक जाय, किडनीक उदक जाय. आनी दोतोर सांगता तूं तर स्टोन जाल्यार दोतोर तुका सांगता उदक पी आनी उदक पी आनी उदक पी. थोडे म्हणल्यार दिसाक 24 वरां भितर तुवें 10 ग्लास तरी उदक पिवंक जाय, 10 ग्लास तरी उदक पिवंक जाय. हांवें चिंतलां आमचे भायर तशी कोण कोण वेतात, हे भुरगे हेळोंक येतात तुजे थोडें उदक दवरपाक, पूण थोडे मस्तीपणां करतात. चल उदक देवान दिलें फुकट देणें, जितलें तूं उदक पियेता एक वर 10 ग्लास पियेनाकात. सकाळीं उठल्या उपरांत लूक वॉर्म वॉटर, मातशें गरमशें उदक पी, 2-3 ग्लास उदक पी आनी मागीर बगोर बगोर उदक पी. पूण जितलें तूं उदक पियेता तितलें तुजी सगळी पळय घामसाण सगळें कितें आहा भितर कितें आहा तें फातर माती गोबर सगळें कितें जाता वेता. तूं उदक पियेना तें तांकां सुकोवन उरता आनी मागीर तेजे प्रमाणे मागीर तें तिंगा सुकता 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 आनी मागीर तिंगा फातर तयार जातात. इतले घट फातर ते. आनी ते मागीर खूंय लागतात, कितलें ऑपरेशनां आनी कितलें वखदां. देखून दुसरें दिसाक 10 ग्लास तरी उदक पी. कोणा येता तेन्ना जायत पाडे हांव काजाराक वेता, जायते कडेन वेता, सॉफ्ट ड्रिंक घेवन येतात. मागीर एकशें सांगतलो सॉफ्ट ड्रिंक म्हणल्यार कितें तें. आनी जायते जाणां सांगलां हांव मोत्ता जालें देखून न्हू उदक ना आसून मेल्यार उपकारता, पूण सॉफ्ट ड्रिंक येनाका म्हणलां. जायते जाणां सांगलां हांवें सॉफ्ट ड्रिंक म्हणून घेवन येतात. सॉफ्ट ड्रिंक हेजे वयल्यान मागीर एकशें सांगतलो. Soft drink is equal to soft death. Soft death म्हळ्यार कितें? सुशेगाद मरण. आनी ते सॉफ्ट ड्रिंक म्हणटा तूं कितें आहा, कितें वीक, तेजे पासून आमकां फातर तयार जातात, तेजे पासून आमची कितली भलायकी पिडा जाता दुसरे दिसा सांगतलो. कोण तो घरान आयलो, तुमच्या घरान कोण आयलो, सोयरो आयलो, इल्लें उदक दी, कितें करपाक? तोंडार मारपाक, हात धुवपाक, आनी बरें एक नितळ उदक, बरें नितळ उदक, एक ग्लास भर बरें उदक दी. हें उदक पियेल्या उपरांत तो वतांतल्यान आयला, तो भारान आयला, तें सगळें गेलें. तें दिनात आमी, आमी सॉफ्ट ड्रिंक दिवंक सोदता. आनी सॉफ्ट ड्रिंक दिवन सॉफ्ट सॉफ्ट दे सोका मोर, कुश्टून कुश्टून सोका मोर. तुमगेर येयला तुमी वीक दिवप ना? फादर तुमगेर आयलो पूण फादर सोका मोर म्हूण वीक दिवप? आयज गेलो आनागेर, मागीर गेलो कोंयसांगेर, मागीर तेणें इल्लें वीक दिलें, तेणें इल्लें वीक दिलें. काजाराक म्हळ्यार कितें तरी. आनी तें वीक नासतना आमच्या भुरग्यां कडेन जायना. तें वीक नासतना आमच्या भुरग्यां कडेन जायना. आनी एक सांग, कोणाक असो गेलो न्हू, कित्याक तरी कित्याक गरजे लागून सकाळ फुडें वचचें पडलें म्हाका. गेलो जाल्यार तेंच्या जेवणाच्या टेबलार तेंचे एकटे तरणाट्याक सुद्दां म्हूण गेलो न्हू, तो जेवणाच्या ग्लासार एक बॉटली घेतल्या कोक हेजी आनी एक बॉटली आनी एक ग्लास हांगा, तो वाडो सकाळ फुडें कितें पियेता? आगो बाय, तो च्या पियेना, कॉफी टी पियेना? ना फादर, ताका एक ग्लास, एक ग्लास आनी एक बॉटली कोक पेप्सी मेळ्ळ्या पुरो. अरे कितें फुडार ताचो? पूण तुजी किडनी सांबाळपाक कितें करूंक जाय तुवें? दिसाक कितलें उदक? 10 ग्लास गरमशी नितळ उदक पिये. हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. आमचे कुडीन आनी एक भाग आसा, ताका म्हणटा आमी गॉल ब्लॅडर. कितें म्हणटात? Gall bladder. थंय काम करता आनी तितून केन्ना स्टोन जातात. कित्याक जाणा? तितून स्टोन जावपाक, ताका दुयेंसां जावपाक कारण कितें? जी कोण रातची लेट न्हिदतात, म्हळ्यार तेजें खंय काम करता, तो गॉल ब्लॅडर म्हणटा तो काम करता, रातचे 11 वरांची सावन तेजें खंय काम सुरू जाता. कोणाचें? गाब्रेलाचें. गाब्रेलाचें कोणाचें काम? गॉल ब्लॅडराचें. कितल्या वरांचें काम सुरू ताचें? कितल्या वरांचेर? 11 वरांचेर. म्हण तूं 11 वरांचेर कितें पळयता? टीव्ही पळयता. 11 वरांचेर काम करता, 11 वरांचेर पार्टेक वयता. ताका काम करूंक, ताका काम करूंक 11 पयलें तुवें कितें करूंक जाय आसलें? कितें करूंक जाय आसलें? न्हिदोंक जाय आसलें. पूण तूं 11 थोडे 11 वरांचेर न्हांवंक वेता थंय रातचें. आरे देवा बोगूस म्हणलें. आनी जेवतात कितल्यांक रे? ना केन्ना 12 आनी केन्ना 12:30 वो 1 जाता. पूण 11 पयलें जेवण खावन तुवें कितें करूंक जाय? न्हिदोंक वचूंक जाय. तेन्ना हो गॉल ब्लॅडर म्हणटा तो बरो उरता, नाजाल्यार तातूंत दुयेंसां तयार जातात. Hallelujah, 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 hallelujah. बाबूनो, जायते जाणांक इंटेस्टायन कॅन्सर जाता, आंतकुड्यांक कॅन्सर जाता. आनी मागीर दोतोर जाता जाल्यार ती आंतकडी तितली कातरता आनी ती मागीर आनी पायप लायता आनी तो कुडको भायर मारता. It's called intestine cancer. म्हळ्यार ती आंतकडी पळय आहा ती पिड्यार जाता. ताका दोन भाशे आंतकडी आसात, एक धाकटी आनी एक व्हडली, एक मोटी आसता आनी एक बारीक आसता. इंग्लीश भाशेन तांकां म्हणटा हांव स्मॉल इंटेस्टायन. स्मॉल इंटेस्टायन बारीक हें, आनी दुसरी आहा ती लार्ज इंटेस्टायन मोटी आहा ती. तीय बी पिड्यार जातात. त्यो पिड्यार जावपाक कारण कितें? ताका कॅन्सर जावपाक कारण कितें? पयलें म्हणल्यार स्मॉल इंटेस्टायन पळय आहा, धाकटी आंतकडी पळय आसात, तांकां कॅन्सर जावपाक कारण. आतां कॅन्सर कितलें वाडटा, तांकां तांकां दुयेंस जावपाक कारण तें म्हणल्यार थंड खावप, कोल्ड ड्रिंक, थंड पिवप, थंड पिवप. ते थंड पियेता ते इंटेस्टायना माल पडटा. दुसरें भावण न्हू, लार्ज इंटेस्टायन पळय आहा तांकांय बी कॅन्सर जाता. जाणा तुमी, व्हडल्यांकांय बी कॅन्सर जाता आनी धाकट्यांकांय बी कॅन्सर जाता. केन्ना कॅन्सर जाता ताका? जेन्ना चड फ्रायड खाता, तेलान सामकें भाजून सामकें करपून खाता. सजमलें न्हू? नुस्तें बी भाजून खावप म्हणल्यार, तेलान खावप म्हणल्यार तें सगळें उडोवप. नुस्तें हाडटा तें सांग भाजून भाजून करपून खाता आमी. तुमी केन्ना कोळशे खायल्यात? कोळशे आतां ब्रेड सामको करपलो, भाकरी सारकी करपली, बरी लागतली? काळी जाली बरी लागतली ना. तें सगळें करपून गेलें. नुस्तें थोडी सारकें नुस्तें कितें चड फ्रायड करून खातात तेन्ना, आनी थोडे सारकें चड तीख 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 खाल्ल्या उपरांत सारकें तुकडे उजो भायर सोदता, कसलो मिरसांगाचो. चड तीख खावप आनी चड फ्रायड करून खावप म्हणल्यार तुज्या व्हडल्यो आंतकड्यो पळय आसात तांकां माल पडटा. तिका नुस्तें बी खावपाक जाय, नुस्तें जाय आमकां, नुस्तें सदां बॉयल करून खावंक जाय. आदीं पानांनी उज्यान नुस्तें भाजतलें, जाणा तुमी? ह्या असल्या दिसांनी एक पाट तोंड सुकलें, तोंड कातरलें, एक शेतान तोंड हाडलें, बांगडे ताल्ले गोस्ताचे. वय वो ना? हें तेतून पळय जेवण पळय आहा, तेतून पळय विटामीन आहा, तेतून पळय मिनरल पळय आहा, तें आमकां बऱ्याक पडटा. आतां आमी कितें सगळें करपून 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 हांव सोदतां कोळशे, तेजें आमकां कांय बरें मेळना. परतेंच जाल्यार आमचे इंटेस्टायन पळय आसा ती पिड्यार जातात. जाय जाणांक इंटेस्टायन कॅन्सर जाला ते भाव भयणांक जेजू दवरून म्हणया hallelujah, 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 hallelujah. जायते जाणां अशें म्हणटात, हांवें उडूंक सांगतालो हांव कोणाय गेलो, अरे बाबा कित्याक चड मारलें रे तुवें? ना फादर, येसान दुयेंस मातशें वाडलां न्हू, ताका लागून म्हजें बरें वाडलां. कितें वाडलां? दुयेंस वाडलां. कशें दुयेंस वाडलां? कशें दुयेंस? कशें दुयेंसा लागून आमी नाका घालून भोंवता? कोवीड, कोवीड बरें वाडलां देखून ताचें बरें हें वाडलां म्हणल्यार सोरो वाडला. तो म्हाका सांगता, फादर सोरो बी पियेलो न्हू, कोरोना बिरोना कोण ना, फकत हांव आनी सोरो आहा. कोरोना बिरोना कोण ना, हांव आनी कोण आहा? सोरो आहा. अरे बाबा, हो सोरो पिवन एक तुजें ओ कोरोना ओ कोवीड हे पळय, कोरोना पळय वायरस तुज्या लंग्सान वेता, लंग्सान वेता आनी तुजी लंग्सां भितर आयस तयार करता, घट जातात. लंग्सां म्हणल्यार कितें? एक बलून असो असो वाडटा बसता तितून, मागीर तो घट जावन उरता. मागीर दोतोराचें फातोराचें कोणाचें कांय करूंक जायना. हो सोरोय बी तेतून वेता, जायत प्रमाणे लंग्स फेल जातात. म्हणटरी भावन भयणू, सोरो पिवन, सोरो पिवन, सिगरेट ओडून, सिगरेट ओडली, हें वारें पळय आसा, हें वारें पळय आमी घेता तें सगळें पोल्युटेड. तितून कितले कितले कार्बन डायऑक्सायड आसा, कसले कसले गॅस आहात, ते वारें आमी घेता तेन्ना आमची लंग्सां कितें जातात, पिड्यार जातात. लंग्सां पिड्यार जावपाक हें बावणो जायते फावटी लिवर पिड्यार जाता. आयकलां तुमी केन्ना लिवर पिड्यार जाता म्हूण? लिवर पिड्यार जाता म्हूण आयकलां जे लिवर. आनी कांय फावटी सोऱ्यान बी लिवर पिड्यार जाता आनी मागीर सामकें मोडच्या आदीं ते लिवराचे कुडके सामके तोंडांतल्यान वखतात आनी मागीर मोत्ता मनीस. आयकलां केन्ना पयलां? पूण देवान म्हाका जायते जाणां दाखयल्यात. इवन प्रेयर करता आसतना लेगून थोडे सामके कुडके पडटा लास्टाक आनी मागीर मोत्तात. हे सोऱ्याची एक खबर सांगतलो. ते पिड्यार जावपाक कितें, चड जिवले, चड सोरो पियेले, जेवण पळयता फास्ट फूड, फास्ट फूड तितून कितें घालता म्हूण कोण जाणा. फास्ट फूड फास्ट डेथ. भुरग्यांक तरणाट्यांक उदीक जाय तें. हांव फास्ट फूड कोण बिजनेस करता तेंचे हाड न्हय, पूण तूं बिजनेस कर, तुवें जिये आनी दुसऱ्यांकूय बी, दुसऱ्यांकूय बी जियेवपाक दी. Hallelujah, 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 hallelujah. जाय पडे आमचे पेंक्रिया म्हूण आसा, पेंक्रियास त्यो पिड्यार जातात. ते सांदे पिड्यार जातात. चड गोड खाता, चड साकर खाता आनी चड गोड खाता, चड आमकां टेस्टी जाय. बेश्टी तर भाजी उकोण खायली नाका, तें सगळें घालूंक जाय, सगळें घालूंक जाय. चड टेस्टी फूड म्हणटा तें आमकां पिड्यार करता. देवान आमकां दोळे दिल्यात, कितें दिल्यात? 3 दिल्यात. आं, कोण हात आसतले? 2 दिल्यात. हात मगो सगळे कडेन. हे 2 दोळ्यांकूय बी थोडे रेस्ट जाय, रेस्ट जाय. चड वेळ मोबायलाचेर रावप, चड वेळ कंप्युटराचेर रावप, ते दोळ्यांची ते झार जाता आनी ते दोळे पिड्यार जातात. देखून तुका मागीर 4 दोळे लावचे पडटात म्हजे भाशेन. ताका लागून दोळे चड वेळ मोबायलाचेर रावप, चड वेळ टिवी बघून रावप बरें न्हू. चड लागीं रावन बी पळोवप टिवी बी बरें न्हू, पयस रावंक जाय. दुसरें सकाळीं उठल्या उपरांत अशें बरें ग्रिनरी, ही हिरवेगार ग्रिनरी आसता न्हू, तें वखद तांकां. देखून जायते जाणां सांगता घरा कडेन 2 बरीं ग्रीन झाडां रोय, 2 फुलां रोय, तांची दोळ्यांची नदर वेता न्हू, दोळ्यांक बरें वखद. कितें हें गार्डन, हीं झाडां, हे दोंगर, केन्ना दोंगरार एक नदर मार, त्या झाडांची नदर मार, दोळ्यांक चीज बऱ्याक पडटा. हालेलुया, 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 हालेलुया. मागीर आसा तें आमचें ब्रेन. ब्रेन ट्युमर जालो म्हण आयकता तुमी. ब्रेन ट्युमर जालो म्हळ्यार कितें जालें? ब्रेन पळय आसलो तेतून आनी कितें आयलें, सजमलें. ब्रेन आसलो तेतून आनी कितें वाडटा, ताका आमी म्हणटा ट्युमर. पोटान ट्युमर जालो म्हणटा आमी. पोटान ट्युमर जालो म्हणटकूच थिंगा त्या ऑर्गनाक आनी कितें वाडटा आनी तें तें तुका माल कोत्ता. ब्रेनाक ट्युमर जावपाक ते म्हणटात, ओ ब्रेनाक ट्युमर जावपाक सदांच न्हू वायट चिंतनाका, कोणें दुखयलो तें घेवन रावनाका. दीस आनी रात तूं कितें कोत्ताय, सगळें नेगेटीव जायना, हें तें हें तें चिंतून कांय फायदो ना भावा. तें नाका जाल्लीं चिंतना कितें कोत्ता, तुज्या मनान घडयता, तेन्ना ह्या ब्रेनाक ट्युमर जाता. जायते फावटी भुरग्यांक ट्युमर जाता. भुरग्यांक ट्युमर जावपाक कांय फावटी आवय बापूय गुन्यांवकारी. भुरगें कुसव्यान लेगून आसतना माय सगळो कितें चिंता, हांव कोण जातो काय, चार जातो काय, चोर जातो काय, कसो जातो काय, कुड्डे जातो काय, मोने जातो काय, बेरो जातो काय, सगळो कित्याक म्हूण जालें काय हें. नाका जाल्ली चिंतना तूं चिंता आनी ताचो परिणाम कोणाची जाता, भुरग्यांची जाता. Hallelujah, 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 hallelujah. थोडोच वेळ आमचे दोळे बंद करुया आनी देवाक सांगुया, देवा हे सांदे तुवें म्हज्या रोसल्यात, ते सांदेचेर आशिर्वाद घाल आनी जे तुज्या उतरान हांवें आयकलां तें म्हज्या जिवितान पाळूंक म्हाका बळ दी. देवान रोसला तो देव ह्या सांद्याचो वैज, देव ह्या सांद्याचो रुसणार. हे वेळार तो देव आमकां पिकयता. ते सांदे दुखवलेले आसात, तातूंत कितें उणें आसा तें देव जाणा. Book of Exodus chapter 15 verse 26. I am the Lord your God who healeth you. हांव तुमचो देव तुमकां पेकयता. हांव सदैव तुमकां पेकोवंक शकता. हे वेळार तुजे एक एक सांदो देवाक समर्पण कर. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I send the word and heal your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I send the word and heal your disease. I am the Lord, your healer. साहेबा, साहेबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतरूच मात उलय आनी म्हजो चाकूर बरो जातलो. साहेबा, वेळार तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, हे वेळार ह्या हॉस्पिटलान येवंक फावना, दुनिया तुज्या रोगतान हांव बरो जालो, हांव बरो जाला, देखून तुका आर्गां दिता हांव. हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. दोळे बंद करुया आनी देव ह्या वेळार आमकां पिकयता. आमकां खबर लेगून ना आमी कशे पिडेन कशें जेवता ती. ह्या वेळार देव म्हाका हात लायता. आनी तो देव सांगता, हांवूच तो तुका पिकयता. Book of Jeremiah chapter 17 verse 14. Heal me, O Lord, and I shall be healed. पिकय सुमया, हांव पेकवतलो. हांव सदैव तुका पेकयता, हांव तुजो देव तुजो पेकयना. उदोर धाडू हांव पिडा काडटा, हांव तुजो देव तुजो सुरवंड. बाबा तूर, बाबा दूर आनी तूं देवाची महिमा पळोवंक पावतलोय. बाबा दूर. विस्वास दवर आनी देवा सांग, तूं म्हजो देव म्हाका पिकयता. तूं म्हजो देव म्हाका पिकयता, म्हाका पिकयता. तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजो देव, म्हजो पिकयना, म्हजो पिकयना. उतर धाडून, उतर धाडून म्हजी पिडा काडली, म्हजी पिडा काडली. तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजो देव, म्हजो सरवंडार, म्हजो सरवंडार. कसली तुका पिडा आसा ह्या वेळार देवाक समर्पण करूं. तुजी तकली दुखता जाल्यार तकलेची हात दवर. तुजे कडेन ह्या वेळार काळीज सगळें गपगपता, ह्या वेळार, ह्या वेळार हो देव ताका हात लायता. तूंच म्हजो देव म्हाका पेकयता, तूंच म्हजो देव म्हजो पेकयना. उदोर धाडून म्हजी पिडा काडली, तूंच म्हजो देव म्हजो सुरवंडा. तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजो देव म्हाका पिकयता, म्हाका पिकयता. तूंच म्हजो देव बाबार्तान, तूंच म्हजो देव म्हजो पिकयणार, म्हजो पिकयना. उतर धाडून, उतर धाडून म्हजी पिडा काडली, म्हजी पिडा काडली. तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजो देव म्हजो सरवंडार, म्हजो सरवंडार. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Praise Jesus. We worship you. We adore you, our God of mighty power. Your power pour upon each and every wounds. You are the healer. You are the God. You are the mighty Lord. Yes, we believe in your power of Shikakarepe. Shirla Kare Laka Lala Hale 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 Livapari Shirlaka Hale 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 Hallelujah, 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 Hallelujah. Tum sode म्हाका पेकोहिता, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव म्हजो पेकयणार, म्हजो पेकयणार. उतर धाडून, उतर धाडून म्हजी पिडा काडली, म्हजी पिडा काडली. तूं म्हजो देव, तूं मोसो दे मोसो सरवंडार मोसो सरवंडार. You are the God that healeth me. You are the Lord, my healer. You send the word and heal my disease. You are the Lord, my healer. You are the God that healeth thee. You are the Lord, my healer. You send the word and heal my disease. You are the Lord, my healer. जायते जाणांक ह्या वेळार आमकां हांगा हाजीर आसल्यांक ताणें पिकयल्यात. ह्या वेळार जायत जाणां शालूम कृपा ह्या चॅनलांतल्यान देवाचें उतर आयकतल्यांक ताणें पिकयल्यान. हे खातीर दोनयांक वाकाणून दोनयाची तुज करून म्हणया, आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो राज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्या बक्षिता जी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.